हांव गेलोलो तिसऱ्यांक दोल्लो म्हज्या मिशयांक पाड पडोन त्या तिसऱ्याचे सोड म्हज्या मिशयाचे. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश प्रगंजा. आयज तुमकां सांगता हांव खबर नुस्त्याची. नुस्त्याची आतां आमी गोंयकार मरे, गोंयकारांक नुस्त्या शिवाय जायना. जाता कितेंय जावं आमकां नुस्तें जायच. नुस्तें म्हणजे कितल्या भासांचें आहा. आतां आदलेच पळय आमच्या भुरगेपणार आमचे वडील आनी हांव भुरगो आसतना पासून आमी सदां न्हू फ्रेश नुस्तें खाताले, फ्रेश सारकें. आनीक अशें जेलाचें बेलाचें न्हू. आनी हें जेलाचें म्हणटा तें आमी केन्ना आयकोंकूच ना जेलान नुस्तें घालता म्हणून. आनी दुसरें फॉर्मालिनीचेंय न्हू. आतां फॉर्मालिन म्हणटा तें नाम आनी निशान आमच्या खबर पासून ना आमकां कितें पळय तें आतां सगलें हें जेलाचें नुस्तें फॉर्मालिन तें मागीर. हांव म्हणटा पयलीं आमचे पुर्वज फ्रेश नुस्तें खावन येयल्या. आनी ते कितें करताले, आमचे गोंयकार वर्रात न्हू सदांच, कोश्टी न्हू, आनी वर्रात गोंयकार. ते केन्ना नुस्तें भायले विकतें खायनासले. आमी गोंयकार कितें करताले, दीसभर काम करून सांजची सवांक घरा येयले न्हू हार्डवर्क करून, बरी भाकरी खावप तांदळांची आनी च्या पिवप, काळी च्या दुधाची न्हू. आनी मागीर फ्रेश जाले न्हू, मागीर मरे नुस्तें मारूंक वयताले. थोडे आफ्टर 6 घरा येयले कामाचे सारखे तोकोन च्या पिले आनी मागीर नुस्तें मारूंक वयताले. नुस्तें मारूंक म्हणून थोडे कितें करताले, थोडे मरे हे पागेर मारताले. अशें मारताले मरे पागेर दोरी हितून न्हंयत बा असो मानशेर बा तशें दोरयान पासून अशें सोडून मारताले मरे पागेर सारकें. आनी मागीर ओडीत रावताले सारके. ते कितें करताले, पागेर सगळे वदान बंद करताले आनी भितर नुस्तें फारवता तें मागीर ओडलें म्हणटा वयर काडटाले आनी ओपन करताले आनी तितलें फ्रेश नुस्तें काडटाले. बरें नुस्तें पडटालें. दुसरें मागीर कितें करताले, थोडे मरे गरोवपाक वयताले. गरोवपाक 7-8 पासून गरोयताले आनी बरें नुस्तें पावतालें तेंगे. येदे मोठे सारके हें बरें नुस्तें पावतालें, शेवटे आनी तोहले कावंदुरां आनी तोहले गरोवपाक वयताले. आनी तिसरे थोडे कितें करताले, कांटाळेक म्हणून वयताले. कांटाळे म्हणजे व्हडलें जाव मरे अशें धांवत्या उदकार अशें घालप मदें, हे सायडीन आनी ते सायडीन बांदप आनी उदक अशें येता न्हू. कितें जातालें, नुस्तें येता पळय येवन त्या जावाक तोपतालें भितर आनी थिंगाच उरतालें. नेटान येतालें धांवत्या उदकान आनी तोपतालें आनी थंयच उरतालें. कांटाळेक म्हणटा तेका, कांटाळी. आनी मागीर कितें करताले, 2-2 वरांनी वयताली ते कांटाळे वयर काडटाले आनी सगळें नुस्तें तोपोन उरलां तें काडटाले फ्रेश हें. आनी तिसरें कितें करताले, पर्शंक वयताले. आतां पर्शंक म्हणटा आतांच्या जनरेशनाक गमपाक ना, देखून सांगता पर्शंक म्हणजे कितें पळय तें. हें चड करून मार वागराचेर वयताले नाल्यार मानशेचेर वयताले आनी धाकटी रिबुलेट आहा न्हय तितून बरें फ्रेश नुस्तें आसतालें. तें कशें करताले पळय, वचप मरे इतल्या उदकान वचप आनी थंय चिखल न्हू, धांवतें उदक अशें येता. तूं ऑपोजीट दिमी घालपाक जाय चिखलान दिमी घाल आनी अशें चिखलाचेर हात मारीत फुडें दिंबी करून पांयांनी चलप न्हू, दिंबयेन चलप, एक दिंबी फुडें व्हरप आनी अशें हात ओडप चिखलाचेर. आनी तुज्या हातीक समज अशी एक बडी समज सांपडली न्हू, ती अशी हातीक सांपडली न्हू, ती सोडूंक उपकारना. समज ती तर वयर काडली उदकान हालयले क्लीन जाली, वागी रे टायगर प्रॉन येदे व्हडले, पूण कितें आहा कोल्याच्या तकलेची ती धरली न्हू उगीच रावताली. आपूण कांय न्हू बेश्टी बॉडी कही. आनी मातशी तर लूज उरली पट करून धांवताली, कळ्ळें न्हू. देखून सांपडले जाल्यार हात ओडून घट धरून रावपाचे. तशेंच मुड्डोश्यो आमचे फरसांडे पावताले, तोपे येदे मोठे बसून हात ओडलो हातीक मेवलो असो कांटो बा मारनासले, घट धरपाचे. वयर काड जाल्यार बरें नुस्तें फरसांडे तोपे आनीक तें फरसांडे तोपे आनी कावंदुरां पासून पडटाले. पूण कावंदुरां मातशे कांटे मारताले, अशें दामून तो दोरी पाट करून बारीक कांटे मारताले. कुल्ल्योय मेवताल्यो, कुल्ल्योय, पूण ते जाणा जावपाक जाय आसलो धरपाक. तेंच्या मदीं एक दीस हांवूय गेलो, हांव 3-4 पावट गेला रे. बेस्ट फन गो. ते व्हडले सिनियर्स व्हडले मरे जाणटेले आनी हांव तेंच्या मदीं भुरगो. आमचे थोडे फ्रेंड आहले आनी ते कितें करताले, ते मरे फूल वयले कांय ना मरे कपडे आनी सकयल काश्टी मारताले. तुमी जाणा न्ही गोंयकारांची काश्टी मारताले टायट, आनी तो काश्टेचो लेस मरे वचो पोत्तिताले मरे, ताका गांठ मारताले सारकी घट सारकी ते. आनी ती पोती कशी जाताली
आणि ते कितें करताले परशेताले मरे कितें नुस्तें मेवलें मरे काडून तितून घालताले कास्टेन भितर म्हणजे पोती कशी ती हांव चिंतालो रे तिका भितर कांटो बा मारना काय हांव खूब पाट चिंतालो काडलो मरे नुस्तें ती घातलें कास्टेन भितर तिका कांटो बा मारना काय खूब पाट चिंतालो आनी पण हांव काश्टी मरे म्हाका वयर गमताली काश्टी बाश्टी हांव टायट पॅन्ट घालतालो मरे आनी एक पोती बँडाक बांदतालो नुस्तें मेवल्यार पोतयेन घालपाक चड पाड सांगना रे एकदम 3-4 पाट गेलो आसतलो बट माय एन्जॉय दीस कितेंच करूंक ना म्हणून तेका परशोपाक म्हणटा बरें फ्रेश नुस्तें मेवता आनी ते आतां नुस्त्या मदें तुमकां सांगता टेस्टी नुस्तें फर्स्ट म्हणटा तें मानशेचें तुमी जाणा आयकोन जाणा मानशेचें नुस्तें टेस्टी सेकंड मरे वागराचें वागोर ते मिठाचे वागोर बा आसता ते पळय तें टेस्टी आनी तिसरें मागीर न्हंयचें धांवत्या उदकार मेवता पळय तें आनी चवथें दर्याचें सगळ्यान टेस्टी मानशेचें मागीर वागराचें आनी मागीर न्हंयचें आनी मागीर लास्ट टेस्टी म्हणटा तें दर्याचें व्हांवत्या दर्याचें आमचे फॉर्मालिनाचें आनी जेलाचें तेन्ना नासलेंच तें जेलाचें नुस्तें कोण दोरी नासलो आनी आमच्या भुरगेपणांत कितें करताले भरपूर ताल्ले बाल्ले ते मरे पोनेव घेवन वयताले दर्यान बा चड पयस न्हू पोनेव वचून अशी पागेरा मारताले पोनेव म्हणजे व्हडी रे ती अशी धाकटुली एकलो दोग जाण वयताले आनी ते ताणटाले हितून बडी तांडेल म्हणून कितें आसले ते तांडेल म्हणटाले आनी ती हें मारताले मागीर कितें केलें मागीर मरे लॉक्सर लोटोन येयले रे आमचे इंडियेन कित्याक आमचे गोंयकार गेले न्हू लंडनाक गोंयकार चडशे सगळे लंडनाक आनी हूंय गेले गोंयांत हाली जाले हे येयले लॉक्सर लोटोन आमच्या गोंयांत आनी तेंचो जागो तेणी घेतलो अरे कितले म्हणून लॉक्सर येयले रे ते येवन सगळेन मारूंक जाले मरे हे रे सगळे मायग्रंट येयले आनी हिंगा बोल्ले सगळे मारूंक जाले मागीर ते व्हडले व्हडले कोण पळय आहले न्हू पयशे बिझनेसमॅन तेणी चिंतले तेणी बोटी बांदल्यो नुस्त्याच्यो बोटी बांदल्यो आनी ते कितें करप मायग्रंटांक कामाक दवरप जावं ओडपाक दर्यान हाय सीन थिंगा वचप बोटी आनी ते बोटीन नुस्तें मारतात तें कांय रोखडी आयज गेले हाले आतां ना हाय सी वचप आनी 2-3-4 दीस लागता तेका परतून नुस्तें मारून पडटा नुस्तें भरपूर आनी तेका मागीर ते कितें करताले तेंकडेन स्टोरेज आसली कोल्ड स्टोरेज बोटीनूच कोल्ड स्टोरेज घालताले आनी थोडे फॉर्मालीन घालताले घालचेच पडटा न्हू नाल्यार 3-4 दीस कशें उरतलें नुस्तें बोट घेवन गेलो भायर ती आयज गेले हाल्या काय येयना न्हू आनी नुस्तें उरता तुका 3-4 दिसांनी सगळें नुस्तें मारून येताले ते पण कितें जालें ते आमचे व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन तेणी बोट्यो बांदल्यो आनीक थोड्या आमचे गोंयकारांनी कितें केलें आमचे कुयटकारांनी कितें केलें ते सांगता थोडे कुयटाक पळय गेलेले न्हू लोक ते जोडून येयले रे तेणी चिंतलें आतां थोडो तेम काम करया कुयटाक आनी कितें जोडून हिंगा गोंयांत बिझनेस करतलो म्हणून येयले खूब चोरले केसीस जाणा हांव जाणा पर्सनल जोडून येयले आनी आतां कोल्ले बिझनेस बरें बोट काडया नुस्त्याची ते कितें लाखांनी पडटा तेका इट्स नॉट 1 and 2 lakhs भरपूर लाखांनी पडटाले पण हे कितें जोडून घेवन येयले पळय ते पयशे आनी थोडे कितें लोन काडून हें करून बोट बांदली नुस्त्याची कुयटाक काम करून येयले न्हू पोटलो घेवन मागीर बिझनेस करपाक बोट बांदली लोन काडून आनी पूण कितें ते मायग्रंटांक दवरले तूं आपूण स्वता काम करतलो तूं नको आनी कसलेंच काम मरे आपूण स्वता जाणा जाल्यार करपाक जाय उंदराक लोकडाचो वावर कोणें म्हटला एक म्हणणें आहा पळय उंदराक लोकडाचो वावर कोणें म्हटला तशें तें तुजें तूं पळय हातीन तुजें कितें काम आहा तुज्या हातीचें समज एक मॅकानीक तूं एक मॅकानीक तूं ओपन गॅरेज कर डिपेंड रावनाका तुज्या मॅकानिकाचेर तो येवंक ना मार जावं तूं स्टार्ट कर कसलेंय बिझनेस करतलो आपूण जें कितें जाणा तेंच करूंक जाय हे कुयटकारांनी काडल्यो बोटी लोन बोन काडून कितें हाडलेलें तें घालून आनी ते मायग्रंट वयता सुसेगाद हो पात्रांक खंय रो सुसेगाद घरान न्हिदता ते हाडून दिताले म्हणून ते वद्यांनी विकताले भायर आनी आपणाचे पयशे करताले आनी अशें तरी करून लॉसान गेली मागीर रडटा जें कितें कुयटाक सान पळय जोडून हाडलेलें तेंय गेलें बँकाचें लोनूय फारीक जावंक ना गेले असल्यो गोश्टी जाल्या आमच्या गोंयांत म्हणजे मागीर ते आतां सगळें नुस्तें आतां ते सगळें तोल्लें फॉर्मालीन दुसरें हें घालचेंच पडटा कंपल्सरी कित्याक 4 दिसांनी तो बोट येता जाल्यार कोल्ड स्टोरेज घालून दवरचें पडटा फ्रेश मेवना दुसरें कितें सांगता पळय आतां ह्या मोलांनी मरे मोलांनी नुस्तें आसता विकता हांवूय मोलांतल्यान हाडटा रे तालिगांव पूण कितें जालां पयलीं म्हणटा बाजारान वयताले पूण बाजारान पासून तुका जलाचें आनी फॉर्मालेचें नुस्तें हितून आमचे मोलांनी कितें जाता तें तुका सारकें थोडीं मोलां अशीं
ते फॉर एक्झाम्पल डेल्फिनो तालिगांव ते सांगता तुका कित्याक स्वताच्या मनशाक ते सांगता आता थोड्यांनी कितें केलां बिझनेस केला नुस्तें फार्म केल्या नुस्त्याची व्हडलें बांदून घेतला मरे उदक बंद करून तितून मरे धाकटी बियां सोडल्या सुंगटांची दुसऱ्या नुस्त्याची आनी तांकां मेडिसीन हें घालून मरे हाण घालून अशें केलें मोठें केल्या पूण त्या नुस्त्याक टेस्ट ना आनी तें बरेंय न्हू नुस्तें पूण ह्या आमच्या लोकांक गमना नुस्तें बरें नुस्तें गे हांव पळयता जायते फावट म्हाका हांसोंक येता हांव नुस्तें व्हरून तर वचत कोण येता अरे सुंगटां म्हाका घाल रे इथे घाल रे 4 किलो 3 किलो कशें अरे दुसरें हें कितें तें आमचें चणक चणक मरे कशें मागीर ते भायले पासून खंयसर चणक खंयसर देव म्हणजे येवो देव पुरो देव अशें रे चणक पूण तें कितें तें पोसलेलें ताका टेस्ट ना नुस्तें बरें नुस्तें घेतलें पूण टेस्ट ना आनी दुसरें ताका बरें न्हू तें हाण घालून ताका फुलयता जे आमचे फार्माचे म्हणटा पळय ते आतां हांव केन्ना तुका फार्माचें नुस्तें घेयना पूण ते मनीस बरे ते पळय काम हें नुस्तें हें करता पळय ते तुका सारकें सांगता ते आतां सदांचे रेग्युलर कस्टमर सांगता पात्रांव हें फार्माची सुंगटां तूं व्हरनाका तूं व्हरना न्हू आनी गांवठी मानशेची जाल्यार सांगता दोरयाची जाल्यार सांगता पूण म्हारग आसता जर फार्माची तर 500 रुपयांनी आहा ती 1000 रुपया किलो पूण इट इज वर्थ पूण सारकें सांगता ते आतां सुंगटां पासून पळय फार्माची सुंगटां पळय आनी पोसलेली इट इज बॅड फर्स्ट ऑफ ऑल आनी तांकां टेस्टूय ना आनी ती येदी मोठी जाता सारकी हें करून पळोवपाक सारकी हें कशें आनी आमची दोरयाची सुंगटां पळय आहा न्हू ती स्लीम कशी आसता आनी तांबडी कशी आसता मातशी गमता तुका पयलेच गमता फ्रेश कशी म्हणून दुसरे मानशेची सुंगटां सारकेंच गमता सारकी अशी बारीक स्लीम कशी आनी तांबडी गमता मानशेची दोरयाची आनी दुसरें इवन आमची चणक पासून चणक पोसलेलो असो अशें आसता लोक घेता पिशेपणां करून नको न्हू आतां मानशेचे हेचें जाल्यार आमचे दोरयाचें तें सांगता हें दोरयाचें पूण दोरयाची चणक कशें आसता बरें स्लीम नाजूक सारकें बारीक सारकें पयल्यारच गमता ही पोसलेली चणक अशी आसता आनीक मानशेची आमची मानशेची हेजी आनी दोरयाची जाल्यार बरी स्लीम आसता पयल्यार गमता फ्रेश सारकें म्हणून आनी ते सांगता तुका बाबा हें दोरयाचें तूं हें मानशेची सुंगटां ते सारकें सांगता पूण थोडे लोक पळयना नुस्तें बरें नुस्तें फामाचें घाल 2 किलो 3 किलो एक नर्स येयली रे आमची सिस्टर येयली सिस्टर तिची म्हाका ऑर्फनेज आहा कितें कोण जाणा ती सुंगटां घेवंक लागली म्हाका वायट दिसलें कितले 5 किलो सुंगटां रे येदी मोठी भोबर कशी आनी तेका सांगलें मॅडम म्हटलें प्लीज डोंट फील बॅड हांवें म्हणलें ही म्हटलें पळय तूं सुंगटां घेता ती म्हटलें फ्रेश हेजी न्हू ती म्हटलें फार्माची तर वॉट इज देर काय म्हणलें म्हाका फार्माची आनी वॉट डिफरन्स इज देर म्हटलें यू डोंट नो नो दॅट्स आय एम टेलिंग यू तेका फार्माच्या हेका म्हटलें ती फीड घालता आनी फुलयता आनी तेका टेस्ट आसना आनी ही आमची दुसरी आहा ती म्हारग दोरयाची पूण तेका टेस्ट आसता आनी ती हेल्थी लायक डेट काय म्हणलाली मागीर म्हाका म्हणलाली ना आमकां तिश्टा एका चलता म्हणलालो थिंगा दिवपाक आनी हांव आनी कितें म्हणून येयली असलें जालां देखून नुस्तें म्हणून कितें आहा तुमी जाणा जावपाक जाय घेवपाक बेश्टें नुस्तें बरें नुस्तें वचून घेवप सारकें न्हू ओके फ्रेंड्स थँक यू फॉर वॉचिंग टेक केअर एंड गॉड ब्लेस यू